तो जण एकल्याक जांच्या तांच्या कोडण्याचें फळ दितलो. जें कितें मनशान वोपलां तेंच ताका पिकतलें. मोगाळ भावंडांनो, आयज आमी रोमकाराच्या दुसऱ्या आविसरान पळोवया. हो आविसर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. हातून जेन्ना आमी पयलींच ओळ वाचता तेन्ना आमकां खुबशें कितें तरी समजून येता. जर तुमच्या लागीं ह्या वेळार पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार तें तुमी काडात आनी रोमकाराचो दुसरो आविसर उगडात आनी पयली ओळ वाचात. ह्या वेळार आमी ती ओळ वाचूया. देखून मनशा, तूं कोणीय जा, तूं दुसऱ्याचेर नितीचें फळ म्हूण मारशी जाल्यार निबा सांगूंक वाट ना तुका. कित्याक जेन्ना ताचेर फळ म्हूण मारताय तेन्ना तुकाच तूं गुन्यांवकारी करताय. तर ज्या कर्तुबाचेर तूं फळ म्हूण मारताय तींच कर्तुबां तुयी करताय. मोगाळ भावंडांनो, ही एकूच ओळ खूब म्हत्वाची जावन आसा. आयज ह्या ओळीचें शिकोप आमी करूंक जाय. आमकां आयज जायते लोक ह्या संवसारांत दिश्टी पडटा आनी संवसारांतले लोक एकामेकाक बोटांच दाखयतात. आयज जायते जाण दुसऱ्याच्यो चुक्यो काडीत भोंवतात, पूण आपूण कितें करता आनी खंय आसा आनी आपणाचें काम कितें हें ताका दिश्टी पडना. जेन्ना आमी दुसऱ्याक गुन्यांवकारी थारयता तेन्ना आमी खूद आमकांच गुन्यांवकारी थारयता. कारण संवसाराक बरो म्हणलेलो कोणूच ना आनी आमी दुसऱ्याची नीत करूंक शकनात. कारण दुसऱ्याची नीत करूंक देवान आमचे कडेन कांयच दिवंक ना. जर आयज तूं बरें करशी जाल्यार बरें तुका फावो जातलें. बरो म्हटलेलो एकलोच दोनी देव जावन आसा आनी मनीस सगळे पातकीच जावन आसा. दोनी जेजू क्रिस्त वच जावन आसा एकदम उत्तम आनी बरो. आनी जांकां बरेंपण जाय, जांकां नितीवणपण जाय, तांणी दोनया जेजू क्रिस्ता कडेन येवचें, आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागचें, ताका सोडवणदार म्हूण मानून घेवचें. तेन्नाच तांकां जिवीत फावो जाता. जेजूचेर बावार्थ दवरतले बरे जावंक पावतात. कारण जसो तांचो दोनी तशी ताची पोरजां जावन आसा. इश्टानो, देवान दिल्लो कायदो मनीस मोडूंक तयार आसा, पूण आपणाचें काम मात तो सोडूंक तयार आसना. रोमकारांक चीट दुसरो आविसर आनी दुसरी ओळ आमी वाचुया. तशें करतात तांचे आड देव आपलें फॉर्मण मारता. ते सारकें म्हूण आमी तर जाणाच. तशेंच तिसरे वळीन अशें बरयल्लें आसा, आनी मनशा, तीच कर्तुबां तुवें करची करून तशेंच चलतल्याचेर फॉर्मण मारताय तो तूं मात देवाच्या फॉर्मणांतलो वाटावतलो म्हूण समजताय. मोगाळ भावंडांनो, ह्या सुवातेर प्रस्न आसा. तर ह्याच प्रस्नाचो जबाब हांव आयज तुमकां विचारतां. मोगाळ इश्टानो, आमी अशें समजचें न्हय की आमी बरे आनी उत्तम भावार्थी म्हणून, तर देवाच्या मुखार आमचें गर्व येवचें न्हय. एका देवाच्या चाकरान अशें सांगलेलें आसा, जे लोक दुसऱ्याचें उतर मानिनात तांच्या पोसत 4 गजाली आसात. तांची चूक सोदून काडचें ना,
कदाचित कोर्टा वरवीं तांची सुटका जावची, तांकां दवरल्या उपरांत कायद्या प्रमाणे तांकां शिक्षा जावंक जाय. मोगा भावंडांनो, देवाची काकूट तुमकां पश्चातापा कडेन व्हरता. तुमचें जिवीत देवाच्या उतरांत दिश्टी पडटा. आयज आमी हें वळखून घेवंक जाय की देवाचें बरेपण हें आमकां ताच्या मुखार दिमेचेर येवंक लायता. तरी पूण थोडे जाण देवा पासून पयस वेतात. तर आयज जे कोण देवा पासून पयस गेल्ले आसात तांकां हांव एक म्हत्वाची गजाल सांगता, आनी ती म्हणजे ताणें परत दोनया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेवचो. ताज्या आसण्या मुखार ताणें येवचें. आपणाची चूक ताणें वळखून घेवची. देव तुजो मोग करता. देवा पासून तुवें पयस वचपाची गरजूच ना. मोगा इश्टानो, तुमकां तारणाची गरज आसा आनी देव तुमकां आपणाचें बरेपणान हें तारण फावो करता. आपणाचे कुरपे उद्देशी तुमकां देव लागीं करता. जर तुमचें तारण जावंक ना तर हांव तुमकां सांगता, देवान तुमकां आशिर्वाद दवरलेले आसा. तुमचें तारण जावंक ना देखून ते आशिर्वाद देवान तुमकां दिवंक ना. देव तुमचो मोग करीत आसा आनी आयजूय तो तुमचो मोग करता. संवसारांत जायते लोक अशे आसात की तांकां कांयच खावंक ना, कांयच पिवंक ना. ते भुकेन आसात, भुकेन ते मरतात. आनी ह्या सुवातेर तुमी तर खूब कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात. पूण जेजू म्हणटा, तुमी म्हजेशी येयात, हांव तुमकां समाधान करतलो. देवाची काकूट मनशाचेर इतली व्हड जावन आसा. मोगा बाबणानो, देवाचें बरेपण आमकां पश्चाताप करूंक शिकयता. आमची चूक तें दाखयता. आमचे चुकी उद्देशी आमी कितें करूंक जाय हें देवाच्याच उतरान आमकां समजून येता. रोमकारांक चीट 2 आविसर आनी 6 वळीन आमकां म्हत्वाचें तत्व पळोवंक मेळटा. तो जण एकल्याक जांच्या तांच्या कोडण्याचें फळ दितलो. जें कितें मनशान वोपलां तेंच ताका पिकतलें. ताच्या कामा प्रमाणे तांकां फावो जातलें. खंयच्याय मनशाक अशें दिसना की म्हजी जोडटी जावची, पूण जोडटी देवूच करतलो. न्हीद जावप ही मनशाचे खुशेन न्हय, तर ती देवाच्या वेळा प्रमाणे जातली. कॉर्नेलिसाक तुमी वळखतात. तो जरी बरो मनीस आसलो तरी तो चुकोन पडलेलो मनीस जावन आसलो. मोगा बाबणानो, हें तुमी लक्षांत दवरात की ह्या दुसऱ्या तत्वान जिविताची वाट हो विशय ना, पूण जिविताची वाट नितीचो आदार जावन आसा. बरें काम करणाऱ्याची नीत तांच्या कामा प्रमाणे जातली. प्रकाशनेचो 20 आविसर आनी 12 वळीन जर आमी पळयलें तर अशें दिसता की जो मनीस सासणाचें जिवीत मेळचे पासत काम करूंक पळयता तर ताचें काम ताका करूनी. ताज्या कामा प्रमाणे ताजी नीत जातली. जांची नांवां जिविताच्या पुस्तकार बरयल्लीं आसात तांकां जिवीत मेळटलें, पूण जांचीं नांवां जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयल्लीं नात तांकां उजाड उडयले. क्रिस्त हो एकलोच सोडवंडार जावन आसा. जेजू क्रिस्ता वरवीं तो तुमचो सोडवंडार जावन आसा. तुमचें नांव जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयल्लें आसा. सासणाचें जिवीत हें बऱ्या कामाचें बक्षीस न्हय, तर सासणाचें जिवीत म्हणजे क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्थाचें बक्षीस जावन आसा. आतां न्यायनितीच्या तिसऱ्या म्हत्वाच्या गजाली कडेन आमी वचुया. पोरण्या करांत सुद्दां हें म्हत्वाचें तत्व जावन आसलें. अनुवादाचो 10 आविसर आनी 17 वळ आमकां अशें सांगता,
कारण तुमचो देव सोरेस्पोर वो देवांचो देव दोनयांचो दोनी व्हड अजापाचो तो जावन आसा. ताच्या थंय कांयच गुन्यांव ना, निमूण तो लाचूय घेना. शिमाव पेद्रू जेन्ना कॉर्नेलियसाच्या घरा गेलो तेन्ना पेद्रून हें वळखलें आनी ताणें आपणाचें तोंड उगडलें आनी म्हटलें, देव केदींच दोन तरेन कोणाक पळयना. देव कोणाचोच द्वेस करिना. सगळीं मनशां देवाच्या मुखार एकूच सारकी जावन आसा. नितीच्या देवाच्या दोळ्यांचेर लेस बांदलेलो ना. हाचो अर्थ असो आसा की तो कुड्डो न्हय, तो सारको नितीन सगळ्यांचेर राज चलयता. तर तो बरो मनीस आनी बरो देव अशा प्रकारे जावन आसा. मोगा बाबणानो, आयज देवाची नीत आनी मनशाची नीत हातून जायतो फरक आसा. मनीस पयशा पासत दुसऱ्याची नीत करूंक तयार आसा, पूण देव प्रामाणीकपणान दुसऱ्याची नीत करता. बरें घराणें जर आयज आमकां ह्या संवसारांत दिश्टी पडटा तर तें फकत देवाच्या वरवीं. कारण तांणी दोनूय जेजू क्रिस्ताक आपल्याचो सोडवणदार म्हूण मानून घेतलो आनी देवान तांकां चलयली. आयज आमकां सगळ्यांक सोडवणदाराची गरज आसा. तो तुमची सोडवण करूंक शकता. जर आयज तुमकां सोडवणेची गरज आसा तर म्हत्वाची गजाल जावन आसा ती हीच. रोमकारांक चीट 2 आविसर आनी 12वी ओळ हें सुद्दां खूब म्हत्वाचें जावन आसा. देव आमची नीत करतलोच, पूण ती कशी करतलो तें मुखावेल्या वळीन आमकां दिश्टी पडटा. जायते फावटी हांवें अशें आयकलां की अधर्मीक लोक आपणाक जाय तशें करतात, कारण तांणी क्रिस्ता संबंदी कांयच आयकूंक ना आनी तांणी ताका आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक ना. ते ह्या ते वाटेन शिपडलेले आसात, कारण ताणें क्रिस्ताक आपणाचो धनी आनी राजा करून घेवंक ना. आनी हीच सगळ्या मनशा कुळाची दशा जावन आसा. मनीस हो ताच्या लागीं आसलेल्या उजवाडा वरवीं साल्वार जावंक शकना, तर ताच्या लागीं जो उजवाड आसा त्या वरवीं ताची नीत जातली. पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आयकुली म्हणून कोण देवाच्या मुखार नितीवंत जावचो ना. जायत्या लोकांक अशें दिसता की दोंगरावेलें प्रवचन आयकलें तर तांचो सांबाळ जातलो म्हूण. रोमकारांक चीट 2 आविसर आनी 15वे ओळीन आतां आमी पळोवया. ह्या सुवातेर आतां 5वें तत्व सांगलेलें आसा. पावलो म्हणटा, देखून म्हज्यान जाता ते भाशेन रोमा शारांत आसलेल्या तुमकांय बरी खबर परगटूंक हांव अंतरेकता देव जण एकल्याच्या कामा प्रमाणे नीत करतलो. कांय लोकांक अशें दिसता ज्या लोकांक देवाचें उतर मेळूंक ना ते देवाच्या न्यायनिती पासून सुट्टले म्हणून. पूण खरी परिस्थिती अशी जावन आसा की आमी आयज जर देवाचें उतर तांकां सांगलें ना तर तांच्या मुखार आमी गुन्यांवकारी जातले आनी देव आमचे कडल्यान हाजो हिशोब घेतलो. मोगा भावणानो, ह्या सुवातेर मनशाच्या काळजाचें गुपीत सांगणारें एक उदाहरण आसा. आमकां दिसता आमच्या मनांत जें कितें आसा तें दुसऱ्याक दिसना म्हणून, पूण एकलो आसा ताका सगळें दिसता. आनी आमचो सांबाळ जर जावंक जाय जाल्यार आमी ताजे कडेन पळोवंक जाय. देव नितीवंत मनशाची नीत करतलोच आनी चड करून जुदेव लोकांची तर नीत जातलीच, कारण तांकां देवान वेंचून काडलेले आसले. जुदेव लोकांक विदेशां परस 10 फायदे
जाल्ले आसात ते ह्या सुवातेर आमकां वाचूंक मेळटा. 17वी आनी 18वी ओळ आमी पळोवया. तांकां जुदेव हें नांव दिल्लें आसलें. तांकां सुमूर्तीचो आदार फावो जाल्लो आसलो. ते देवाचो मोग करणारे जावन आसले. देवाची खुशी कितें आसा हें तांकां बरे भशेन खबर आसलें आनी तांकां सुमूर्तीचें बरें शिकोवप मेवलेलें आसलें. देखून बरें कितें आनी वायट कितें हें तांकां समजून आयलें. दुसरे 5 फायदे तांकां कसले जाले हें पळोवया. जे कुड्डे आसात तांकां वाट दाखोवप, तांचें मन बदलोवप. जे काळखान जियेतात तांकां उजवाडान हाडप. जे जाणवाय नासलेले वो जे कांयच नकत तांकां सारकी वाट दाखोवप. भुरग्यांक, शिकयणाऱ्यांक, तशेंच जांचें मन बदललां तांकां सारकी वाट दाखोवप आनी सारकी शिकोवन तांकां दिवप. मोगा बाबणानो, पावलो ह्या सुवातेचेर 3 तरेचीं पातकां आमकां दाखयता. पयलें अनीत, दुसऱ्याच्या विरुद्ध पातक, आपणाच्या विरुद्ध पातक आनी मुर्ती पुजा म्हणजे देवाच्या विरुद्ध पातक. मोगा बाबणानो, जुदेव आनी सुमर्थ हाचें सुंदर बरोवप पावलो आमकां ह्या सुवातेचेर दाखलो करता. पावलो म्हणटा, जर तूं जुदेव तर सुमर्थीचेर तूं पातयन आसा. देवाची वडवीक तूं सांगताय, ताची खुशी वळखताय आनी सुमूर्त शिकयताय. देखून कितें अदीक श्रेश्ठ तें तूं समजता जाल्यार तूं कुड्ड्याक वाट दाखयतलो, काळोखान आसरल्याक तूं उजवाड जातलो आनी नेणाराक तूं शिकयतलो. साद्या मनशाचो तूं गुरू जातलो आनी जें कितें तूं हेरांक शिकयता तें तूं तुकांय शिकयतलो. म्हणजे तें तुका लावन घेतलो. चोरचें न्हय म्हूण तूं व्हडल्यान सांगताय आनी तूंच जर चोरताय तर कितें लाभ? पोरद्वार करचें न्हय अशें तूं सांगताय आनी तूंच पोरद्वार करताय तर तूं कसलो देवाचो मनीस? कुड्ड्या देवाक बोजो हें वायट आनी हेंय तूं सांगताय, पूण तूंच सुमूर्तीच्या आड पातक करताय. तर हें बरें? तर आयज ऑन बावरते मदें देवाची निंदा जी जाता ती तुकांच लागून. खरेंच मोगा बाबणानो, आयज हातूंतले चोर खंयचे एक गूण आमच्या मदें ना तर संवसाराच्या लोकां मदें आमी देवाची निंदा करतात. देवाचें नांव जर सकयल पडटा तर तें आमकांच लागून. कारण आमच्या जिवितांत बरें कांयच ना देखून आमी दुसऱ्याक सांगता अशें करचें न्हय, पूण आमीच तशें करतात आनी आमचीं बेसांवां आमी वगडायतात आनी देवाचो मान आमी राखिनात. सुमर्थ न मोडपी मनीस दुसऱ्याक कसो सांगतलो की तूं सुमर्थ पाळ म्हूण? मोगा बाबणानो, आयज आमकां सुन्नत करपाची गरज ना. कारण दोनया जेजू क्रिस्तान तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत जें काल्वरीच्या कुर्साचेर रोगत वारयलें तेंच व्हड जालें. आयज आमी नितीवन जावच्या पासत खंय वचपाची गरज ना. फकत आमच्या पातकाचें आमी बोगसणें मागूंक जाय. देवाचे कुरपे उद्देशी आयज तो आमकां आपणाचीं भुरगीं करून घेता. देवाचो मोग आयज तो आमकां दिता. आयज तूं कोणीय आसूं, खंयचोय आसूं, तुजें नांव कितें आसूं, देवाच्या नदरे मुखार तूं ताजो भुरगो जावन आसा. मोगा बावा, मोगा भयणी, देवान खंयचो धर्म करूंक ना. देवाक जाय तूं प्रमाणीकपणान ह्या संवसारांत चल्लोलो. देवाक जाय तुका सर्गीचें जिवीत फावो जाल्लें. देवाक जाय तुका सासणाचें जिवीत फावो जाल्लें. तुज्या कुडीन आसलेलीं सगलीं वायट कामां जीं सैतानान हाडल्यांत
ती पयस जावची आनी तुवें सासणाचे सासणाक आपणाच्या सांगात राज करचें हीच देवाची येवजण. तर मोगळा भावंडांनो, आयज ह्या उतरा उद्देशी देवान तुमकां आशिर्वादीत केल्या अशें हांव समजतां. तर वेळ काबार जाल्लो आसा, तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.